Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. 19 मार्चच्या गोय, महाराष्ट्र आणि कर्नाटकच्या सुप्रिटेंडंट इंजिनियरांच्या 3 वांगड्यांच्या समितीन कळसा बंडोराचे इन्स्पेक्शन केले. केस चालू असतानाच कर्नाटकान म्हादय आडावन वळयली म्हणून अवमान याचिका गोयान सुप्रीम कोर्टात घाल्ली. ताचेर हे इन्स्पेक्शनाक गोयच्या WRD ची टीम, ॲक्टिव्हिस्ट राजेंद्र केरकार आणि गोयच्या मिडियाक पुलीस घालून अडवपाची अरेरावी कर्नाटकान करून पळयली. आता रिपोर्टात दाखय-लिपय करूंक सोदतात. सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण कर्नाटकाचो प्रतिनिधी रिपोर्टाचेर सय करूकय तयार ना. हो कळसा बंडोरा प्रकल्प प्रुडंटान हाचे पयलीं सुवातीर वचून कर्नाटकाचो डायव्हर्जन प्लान एक्सपोज केल्लो. हांगा पळयात कशे तरेन कर्नाटकान आर्टिफिशियल भराव घालून उदकाची वाट बदलल्या ती. इन्स्पेक्शना वेळार आशिल्ल्या सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण म्हादयची कर्नाटकान सध्या दशा केल्या ताचे दृश्य पुरावे दिसूनय परिस्थिती रिपोर्टात ऑन रेकॉर्ड मानून घेवंक कर्नाटकाचो प्रतिनिधी तयार ना. कर्नाटकान तरेतरेचे दबाव तंत्र वापरून आपणाक जाय तसो अहवाल जावचो हाचे खातीर प्रयत्न केलो. पूण गोंयच्या आणि महाराष्ट्राच्या प्रतिनिधींनी तांकां न्हयकार दिलो आणि तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लें आसा गोवा आणि महाराष्ट्राच्या प्रतिनिधीन की आपूण स्वतंत्ररित्या ह्या संदर्भात जे कितें पळयला त्याचो अहवाल जो आसा तो सर्वोच्च न्यायालया कडेन सादर करतालो. कळसा नाल्याचें उदक जे आसा हे कर्नाटकांतल्या मलप्रभेच्या पात्रान वयता हे स्पश्ट जाल्लें आसा आणि ह्या संदर्भात गोंयान अवमान याचिका दाखल केल्ली आसा. पूण कर्नाटकान अशें स्पश्ट केला की आमी अजिबातूच उदक जे आसा कळसाचे ते वळून व्हरोंक ना आणि त्या शिवाय तेंच्यांनी जो बांद घातलेलो तर अशा प्रकारचो बांद घालूंक ना आणि आमी कसल्याच प्रकारची षडयंत्र रचूंक ना असे कर्नाटकान दावो केल्लो आसा जो पुराय तरेन फट आसा. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशाप्रमाण 5 एप्रिल मेरेन रिपोर्ट दिवप बंधनकारक. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.